साथ दिलो आनी तांचो त्या खातीर तुमचो हांव येवकार म्हणटा. आतां जशें आमच्या संदेश बाबान म्हटलें की 2012 इलेक्शन जेन्ना हांव लडपाची ट्राय केली हांवें आनी हांवें म्हाजें नॉमिनेशन भरलें त्या दिसाच्यान म्हाजेर सगळे षडयंत्रां चालू केलीं. ना तशिल्ले म्हाजेर केसीस घातल्यो, ना थंयचे म्हाजेर केसीस घालून म्हाका त्रास करून म्हाजेर एक व्हडलें मायनींग स्कॅम क्रिएट करून म्हाजेर फॉल्स एलिगेशन घातलें आनी त्या फॉल्स एलिगेशना लागून हांवें जायते त्रास काडले. आयज पर्यंत सुद्दां हांव ते त्रास काडटा. हें तुमकां कळपाक जाय, कित्याक हांव एक सामान्य घरान भुरगो जल्माक येयल्लो. हे सामान्य भुरगो एक जेन्ना वयर सरता ते वयर सरता ते पळोवपाक थोड्यांक नसाय जाता. हें तुमकां आयज कळपाक जाय. हें म्हाजें उदाहरण तुमी सगळ्यांनी घेवन बसपाक जाय. फाल्यां सकाळीं जेन्ना तुमचे भुरगे सामान्य घरचे भुरगे जेन्ना वयर कितें करपाक सोदतले तेन्ना तांकां हो त्रास जावचो न्ही हें तुमी विचार करपाक जाय. आयज हांगसर फॅमिली राज चल्ला. फॅमिली राजकारणान कोण लिगसी म्हणटा, कोण आनी कितें म्हणटा, कोण सिंपती वोट दिया मागता. पूण म्हाका एक तुमकां सांगीन दिसता, आमचे सामान्य मनशाचे भुरग्यांक काय फुडार ना आसा काय ना जाल्यार कितें करूंक जाय आमी? हांकां चान्स परतो दिवपाक जाय काय ना? हांकां परतो चान्स दिवंक जायना. कित्याक हे जाले आतां राजा फोंडेचे आनी तुमी जाले आम जनता. तुमच्या गळ्यांत सदांच बेल्ट घालपाक पळयता हे, पूण बेल्ट घालून रावूं नाका. फुडें सरात, साथ दिया म्हाजो आनी ह्या फावटी म्हाका जिखोवन दिया. हांव तुमकां कारणां सांगता आनी फुडें सांगता की फोंडेचो उदरगत करपाक आमकां आनी कितें कितें करचें पडटलें तें. तुमकां आयज खबर आसा, जालीं जायतीं वर्सां फोंडे शहरान करपाक जायतें जातालें. हॉस्पिटल बांदलें, आयडी हॉस्पिटल 100 कोटी मोडले. 100 कोटी मोडले हॉस्पिटल बांदपाक, स्ट्रक्चर बांदपाक. पूण त्या हॉस्पिटलान आयज कांयच ना. एक जेन्ना आमचो सादारण मनीस जेन्ना त्या हॉस्पिटलान वयता तेका रोकडोच रेफर करून जीएमसीन धांवचो पडटा. धांवपाक रेडी आसा तुमी? तर हेजेर विचार करपाक जाय. आमी हेजेर ऑलरेडी विचार केल्लो आसा. आमी आयज तें हॉस्पिटल तुमी तर म्हाका निवडून दिलो, बऱ्या मतांनी फक्त निवडून दिनाका, म्हाका बऱ्या मतांनी मार्जिनान निवडून दिवपा जाय. तेन्ना आमी हेजे हॉस्पिटलाक 6 म्हयन्या भितर आमी हे चॅनलायज करतले. ना ही सरकार जर आमकां सपोर्ट करना जाल्यार आमच्या केजरीवाल सरान आमच्या पार्टीन आमकां ऑलरेडी ग्रीन सिग्नल दिल्लो आसा की आमी तें हॉस्पिटल आमच्या पार्टीच्या मार्फत करून दाखयतले म्हणून. जशें आयज आमचे कॅप्टन वेंजी वागास बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम केल्लें आसा. तेणे आपल्या बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतें काम केलें. तेणे आयज क्लिनीक घातलें, अरावंड 450 कॅटरेक्ट ऑपरेशन केलें, लोकांक फ्री ट्रिटमेंट दिलो. आयज पर्यंत दिता लोकांक, आयज पर्यंत वखद दिता. तेणे आपले सॅलरीचे पयशे सुद्दां वखदाक घातले लोकां खातीर. ते आमी आमचे हे अशे आमचे आमदार तेंच्यांनी व्हडलें उतर एक म्हटलें तुमच्या समोर की गितेश तर काम करिना. तुमी जर गितेशाक निवडून हाडलो आनी गितेश तर काम करना जाल्यार आपूण आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कॉन्टेस्ट करचो ना. अशें हें भांगराचें उतर, अशें हें व्हडलें उतर आयज पर्यंत खंयचेच पार्टीन, ना काँग्रेस, ना MGP, ना BJP, खंयच्याच आमदारान आयज पर्यंत अशें उतर खंयच्याच कॅन्डिडेटाक लागून दिल्लें ना. हो ट्रस्ट एक दाखयलो तेंची वेगळाच म्हाज्या खातीर आनी हे फोंड्या खातीर. तर ह्या उतराक वेस्ट वचपाक दिनाकात. हांव तुमचे कडेन मागतां, हो ट्रस्ट दिला ह्या उतराक फॉल्स पडपाक दिनाकात. हे सोडून आयज तुमकां खबर आसा, आमी ल्हान आशिल्ले तेन्ना आमच्या नळाक 24 तास उदक येतालें. 24 तास. थोडे नळ तर अशें चालूच आसताले. पब्लीक नळ आशिल्ले हांगसर, त्या नळांक सुद्दां 24 तास उदक येतालें.
आयच्या काळान 4 वरां सुद्दां दिसाक उदक येना, रावचें पडटा. उदक केन्ना येतलें? रातचे 1 येतलें काय 2 येतलें? केन्ना तरी येतलें. पूण एक दीस उदक दीसभर सुद्दां येना, 2 दीस येना, 3 दीस येना. आमच्या लोकांक शेजाऱ्यागेर वचून उदक मागचें पडटा. असले दीस जाय तुमकां? जाल्यार कितें करपाक जाय? मत दिया आम आदमीक. दितली काय ना? हांवें विचारलें, दितली काय ना? सपोर्ट करात, कारण आनी जायत्यो गोश्टी काडपाच्यो आसा. आयज हांव जायत्यो गोश्टी तुमकां दिसता आसतलें हें जें आयज चल्लां बीजेपीचें आनी काँग्रेसीचें, हें फक्त तुमकां फोटोवपाक चल्लां. तुमकां फोटोवपाक चल्लां. हें नाटक चल्लां की ती तिकेट जी काँग्रेसीक दिल्या आनी जी तिकेट बीजेपीक दिल्या, ते दोनूय तिकेटी मात बीजेपीच्यो. हें लक्षांत दवरा. फाल्यां सकाळीं कितें तर जालें जाल्यार ते दोगूय एकूच मिली भगत गव्हर्मेंट करतले. जिखले जाल्यार बीजेपीच जातलें. तुमकां तर बीजेपी तर जाय जाल्यार बीजेपीक किंवा काँग्रेसीक मत दिनाकात. मत दिवच्या म्हटल्यार ते फक्त आम आदमीक दियात. तुमकां आयज खबर आसा, हो आयज बस स्टँड जाली कितकी वर्सां जालीं. म्हाज्या भुरगेपणाच्यान हांव स्कूल टायमाच्यान हो बस स्टँड पळयतां. ही अशी शॉपां आसा, अशीच आसा. कितें उद्धार जाला सो दिसता तुमकां? कांयच ना. सो हाका उद्धार करपाक जाय. आयज आमचें मार्केटीची हालत आनी आयज आमचें फीश मार्केट, तेजेर तर दोळे धागून सुद्दां पळोवपाक जायना. वीट येता एकदां फीश मार्केटान वचपाक. तुमकां दिसता काय ना? वीट दिसता काय ना थंय वचपाक? तर तुमी आयज आमकां एक चान्स दिया. ते फीश मार्केट आमी चॅनलायज करता परतें. आनी तें जे स्ट्रक्चर जो स्क्रॅप कसो बांदून वयर दवरलेलो आसा, मार्केट आयडल दवरला सगलो, खाली आसा तो सगलो. आमचे जे यूथ आसा, जे बेकार आसा, आयज काम ना, धंदो ना तेंचे कडेन, बेश्टे भोंवतात. ती जी जागा जी आसा मार्केटांतली, यार्डांतली, ती जागा तुमकां आमी फुडें काडून तुमचे कडेन दिवं शकता. जर तुमचे कडेन कितें स्किल्स आसा जावं तुमचे कडेन कितें बिझनेस आयडियाज आसा जाल्यार त्या जाग्याचो तुमी युटिलायज करूं शकता. ही गोश्ट तुमकां आयज पर्यंत कोणेच सांगली ना. केतन बाब म्हणटा की आपणें जायतें काम केलें, 4 वर्सां जालीं आपण काय काम केलें, तेज्या पयलीं आपणें काम केलें. म्हाका तेका म्हणूंक सोदता हांव की बाबा तुवें केलें कितें? तूं जें म्हणटा न्ही आयज तुवें काम केलें, जाल्यार केलें तरी कितें? तुमची सरकार आशिल्ली मरे, तुमचो आमदार तुमचो आशिल्लो मरे, तूं त्या सरकाराचो एक भाग आशिल्लो मरे, जाल्यार तुवें तें काम आयज पर्यंत तुजे कडेन जालें ना कित्याक? लोकांक फटयता, हय लोकांक फटयता. आयज आमच्या लोकांक तूं फटयनाका की काम केलें म्हणून. तुमकां जाय आशिल्लें जाल्यार हे सगळें काम तुमी 2 दिसान करूं शकता आशिल्ले. जशें आमचे आमदार आयज गव्हर्मेंटान ना तरी आसतना आपल्या बंदभुतेचेर आमी काम करतात. तशें हे हेंचे कडेन आमचे कडेन ह्या आमदारा कडेन, आमच्या फोंडेच्या आमदारा कडेन जावं आमच्या सरकारा कडेन ताकद नाशिल्ली काय कितें? हेजेरूय विचार करात. हे हॉस्पिटल म्हणा, ह्या नळाचें उदक म्हणा, जावं हांगसर जे ट्राफीक प्रॉब्लेम जाता हेजेर तेंच्यांनी विचार केल्लो जाल्यार कांयच न करून रोखडेंच काम जाता आशिल्लें. जेन्ना आम आदमीन आवाज काडलो की आमी हॉस्पिटल परते ते फूल फ्लिंग चालू करतले, तेन्ना सीएमान म्हटलें की हें हॉस्पिटल आपूण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो. हांव सीएमाक विचारूंक सोदतां, सीएम सर आयज पर्यंत तुमकां हें आयकोंक येवनाशिल्लें काय कितें? आयज पर्यंत तुमी फोंड्या पावूं नाशिल्ले काय कितें? जे आयज उलयता हेजेर तुमी जाय ते पयलीं तुमी आवाज काडूंक जाय आशिल्लो. आम आदमीच्या उतरांक रावोंक जायनाशिल्लें. कित्याक ही आम आदमीक लागून हॉस्पिटल हें, व्हडल्या मनशांक लागून न्ही. व्हडले मनीस कितें जालें जाल्यार रोखडेच प्रायवेट हॉस्पिटलांनी धांवता. पूण ह्या आयटी हॉस्पिटलान कोण वयता? आमचे सारके मनीस, आमचे जनते सारके मनीस, सामान्य मनीस. त्या हॉस्पिटलान आयज पर्यंत कांयच ना. दूख जाता की आमचे फोंडेकार जावं आमचे सरावंडींग आशिल्ले उसगांवचे जावं धारबांदोडेचे जावं अशें पिरोळचे, मडकयचे सुद्दां लोक ह्या हॉस्पिटलान येता आनी तांकां चिट्टी बरोवन दिता, JMCन चला बाबा न्हू. अशेंच जाल्लें जाय काय कितें तुमकां?
अशेंच जाल्लें जाय जाल्यार परतें तांकां मत दियात आनी जावपाक नाका जाल्यार आमकां मत दियात। ते आजून चित्ता ते सुशेगाद बसलेले आसा। दोनूय पार्टी म्हणटा की फोंडेची जनता म्हाजे 6,000 वोट आसा, आपले 6,000 वोट आसा, BJP क्लेम करता 6,000, काँग्रेस क्लेम करता 6,000। अरे बाबानो, कॅल्क्युलेशन करता ते 6,000चे ते लोकांक करता कितें रे तुमी? हेजेर पळय हे लोकांक सांगा रे, 6,000 मतां आपली 6,000 मतां म्हणटा ते 6,000 लोकांक करता तरी कितें तुमी? इतकी वर्सां जालीं, आतां 14 वर्सां जालीं ती ID हॉस्पिटल बांदून कांयच ना। तर हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता आयज, म्हाका एक 6 म्हयन्याचो चान्स दिया, कारण हे इलेक्शन जें आसा हे इलेक्शन फक्त 8 म्हयन्याचें आसा। ह्या 8 म्हयन्याच्या इलेक्शनान आमी 6 म्हयन्या भितर जें आयज हॉस्पिटल आसा तें आयज लोकांचें गरजेचें हॉस्पिटल आसा, कारण हेल्थ इज इम्पॉर्टंट आनी हेल्था समोर आनी कांयच व्हडलें ना। तें हॉस्पिटल आमी तुमकां 6 म्हयन्या भितर प्रॉमीस करता की तें चॅनलायज करून फूल स्विंग चालू करतले। तशेंच आमचे उदकाची समस्या, कारण उदक जें आसा तें आयज फोंडेकारांचें उदक फोंडेच्यान सगळ्याक वयता, पण तें खंय तरी आयज डायवर्ट जाता। तें खंय डायवर्ट जाता तेजेर आमी सोल्युशन काडून हेंय तुमकां 6 म्हयन्या भितर आमी उदक सारकें पावयतले। तशेंच आमचें मार्केट बरे भशेन निवळ करून साफ करून निट्टळ सारकें करून, प्लस तेका आमी ते भुरग्यांक लागून आमच्या थंय तुमकां चान्स दितले। तशेंच आनी भरपूर गोश्टी जाय ते उलोवपाचे आसा, कारण पयर एक गोश्ट सांगता तुमकां, तुमी पंडीत वाड्यार पयर आमी कॅम्पेनींग करताले। कॅम्पेनींग करता आसतना आमकां जायत्या घरान आमी गेले, तेंच्यांनी जायत्या घरान गेले तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगलें, गितेश बाब हें चोय उदक बाटलेन घालून दवरलेलें, हें चोय उदक, ह्या उदकान किडे येयल्या, तर हें उदक आमी पिवपाचें काय म्हणून। हांवें म्हटलें तांकां, बाबा तुमी कितें केलां आयज पर्यंत, तुमी कोणाक कंप्लेंट रेज केल्या हेजी कितें काय म्हणून? तर त्या लोकांनी म्हाका सांगलें की आमी म्युनिसिपालिटीन ऑलरेडी कंप्लेंट रेज केल्या म्हणून, PWDन ऑलरेडी रेज केल्या म्हणून। पूण PWDचे लोक जेन्ना इन्स्पेक्शनाक थंय येयले, विजिटाक जे येयले, तर PWDचे लोक पंडीत वाड्याच्या लोकांक विचारता की तुमची ही गटारां तुमी साफ कित्याक करिना? ह्या गटारां साफ करना म्हणून हे किडे उदकान पावले म्हणटा। तर म्हाका म्हणजे आनी म्युनिसिपालिटीचे लोक ते पावले, ते म्हणटा की PWDच्या उदकांच्यान पायप लिकेज आसा म्हणून उदक वयता म्हणून। सो हें कन्फ्युजनां, ही नाटकां आयज सरकारान चल्लेलीं आसा। हेका बळी पडनाकात, हेका बळी पडनाकात। तर हे तर तुमी आयज बळी पडले जाल्यार फाल्यां सकाळीं तुमकां हे सगळे काबार जातले, तुमचें आयुश्य सुद्दां तुमचें काबार करून उडयतलें। कित्याक हें जें उदक तर आमी आयच्या तारखेन पियत जाल्यार आमी 100% बरें ना जातले। आमचे कडेन हांगा हॉस्पिटलूय लागीं ना, GMCन धांवचें पडटलें, हाजेर विचार करात। आनी हांव तुमचे कडेन एक लास्ट प्रार्थना करता की म्हाका ह्या फावटी जिखून हाडा, कारण आमी जी प्रॉमीस तुमकां केल्या ती सगळी गोश्टी, हॉस्पिटल म्हूण, उदक म्हूण, लायट म्हूण, रस्ते म्हूण, सगळें हे 6 म्हयन्या भितर तुमकां आमी डिलिव्हरी करतात। ना तर आमी केलें जाल्यार हांव सांगता की फुडल्या इलेक्शनाक तुमी म्हाका एक मत मारनाका। तुमच्या दारान तर हांव येयलो आनी तुमकां तो दिश्टी पडलो जाल्यार पयसल्यान सांगा, दारान म्हणटा तो येयनाका म्हणून, दारान घेवं नाका म्हाका, पूण एक संदी दिया, एक संदी दिया, कारण एक संदी हो बदल हाडटलो आमकां लागून, सगळ्या लोकां लागून फोंड्याच्या। एक संदी दिया आनी हांव म्हाजी उतरां सोंपयता। नमस्कार सगळ्यांक।